हांगा थोडी कामगारां लेडीज कामगारां हे बायलां येता आनी आमकां विचारता टुरिस्ट येयले म्हणटा हांगासर टॉयलेट खंय आहा, टॉयलेट खंय म्हणटा आमी खंय दाखोवपाचें तेंकां टॉयलेट. आतां तें एक फाटल्यान कदमाचें त्या सायडीक एक आसा पण थंय गर्दी आसता म्हणटात ते, हांगासर कांयच ना. तेन्ना मातशें निदान बायलांक लागून तरी करपाचें. आमी एकदां दादले थंय यार्डाच्या फाटल्यान बी वचूंक मेळटा पण तें बी आतां घाण जाल्लेलें आहा. तेन्ना मातशें म्युनिसिपालिटीन हेजेर लक्ष दिवपाचें. चड करून बायलांचे खूब प्रॉब्लेम जाता हांगासर, आतां तें बरें दिसना. आं आनी दुसरें म्हणजे हांगासर म्हाका त्रास जाता फाटल्यान येवन येवन मुत्तात लोक. आं आनी हे लोकांक हे उपदेश करून लोकांक ब्लेम करून कांयच फायदो ना. आं घेवंक जाय काळजी कामरान म्युनिसिपालिटीन कितें म्हणटा. आतां कितके दीस जाले बंद आहा? आरे हो आतां 1.5 वर्स जालो बंद आहा मरे, 1.5 वर्सां बंद आहा. म्हणजे जनतेन त्या टॉयलेटान मुतोंक वचपाचें न्हू, लघवीक वचपाचें न्हू, अशी परिस्थिती म्हापशा नगरपालिकेन केल्लेली आसा. हे हास्यास्पद आसा. कित्याक हे तांकां दुरुस्ती करपाक तांकां स्वच्छता करपाक तांकां जर जायना जाल्यार म्हापशांतले सगळे टॉयलेट तांच्यांनी बंद करचे. आनी जनतेक सांगपाचे तुमी सारके तुमकां जाय ते तुमी युरीन पास करपाचे आनी हेजी स्वच्छतेचो प्रश्न देना. सरकार येदो व्हडलो खर्च करता ह्या स्वच्छते अभियानाचे जाल्यार हो कित्याक हो खर्च, हो वायफळ खर्च आहा. आनी ताका लागून ह्या हेचेर सरकारान हेचेर लक्ष घालचें आनी हेचेर योग्य ती कारवाई करची अशी म्हाजी मागणी आसा. टॉयलेट बाजाराक बाजारकारांचे टॉयलेट चालू जायनात जाल्यार वर्सभर जालो टॉयलेट बंद केल्ले, आतां फक्त युरिनार चालू केला. परत आयरनी कितें आसा, जर कोणाचो जर टॉयलेटाक जर घराक जर सेप्टीक ना जाल्यार ताका NOC किंवा OC दिना. म्युनिसिपालिटीचो टॉयलेट काडून पायपलायन भायर सोडलेले आसा, ताका टॉयलेटाक सेप्टीक टँक आसा पळय तेजेर एक्च्युली दुकान बांदून दिल्लेलें आसा कोणाक तरी. तें दुकान एक्च्युली खाली करून ते सेप्टीक टँक रिवायव करूंक जाय आसलें आनी मागीर परत दिवचें आसलें, पूण अशें कांय करिनात. म्युनिसिपालिटी खंय तरी कोल्ड फिटाचेर वयता वेन इट इज कमींग टू मार्केट आनी सगळ्यांक एडजस्ट करपाक वयता.